मिसाक सुरवात दिवंक आमी गायन करुया A10. देवा मुखार उबो रावच्या आमचे मोदल्याक फावो कोणा फावो नासतना फुग्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुग्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांची नावे आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बडिबानो हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोरपोतविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यवान सदांच सांगपार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतविदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत खोर सोम्या काकूत खोर क्रिस्ता काकूत खोर क्रिस्ता काकूत खोर सोम्या काकूत खोर सोम्या काकूत खोर. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुजेर विस्वास दवरतल्यांचो तूं उजवाड आनी बोड. वागून जुआंव क्रिजोस्तम धर्म अध्यक्षाच्या तोंडांतली जाणवायेचीं पोटजोडीत माणकां तुवें गोडोशीं केलीं आनी कश्टां दोगदां मदें ताका दोयरावंत केलोय. ताची सर्गींचे जाणवायेची शिकवण आनी तीर सोंसणिकायेची देख घेवन आमी जेजू क्रिस्ताचे विस्वाशी शीस आनी दिरादीक सैनीक जायशें कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून तिमोथाक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या सगल्या आदीं हांव मागतां तें हें सोमेस्त मनशां खातीर प्रार्थना करात. मागणी विनोती आनी दिनवासने स्तुती भोव करून राजा आनी उंचल्या अधिकाऱ्यां खातीर आमचें पूर्ण भक्तीपणाचें आनी मर्यादेचें जिवीत आमी शांतीन आनी सवस्कायेन जिवोवचें पासत. हें बरें काम
आनी देवा आमच्या सोडवणदाराक मानतात असले. सगल्या मनशांनी सोडवण जोडलोली आनी स्वताची ओळख घेतलोली ताका जाय. कित्याक देव एकलोच आनी देवा आनी मनशां मदें कोत मोदेस्तूय एकलोच, क्रिस्त जेजू. तोय मनीस ताणें समेस्तांचे सोडवणे पासत आपणाकूच बोली कशी समोर पेलो. हाची गोवाय ताणें पुरत्या काळार दिली आनी हाचो निरोपी आनी धर्मदूत आनी विदेशांत सोरी बाबार्थाचो आनी स्वताचो धर्मशास्त्री म्हाका नेमला. देखून नितोळ मनान हात उबारून राग आनी वाद विवाद नासतना दादल्यांनी वेता थंय मागणें केलोलें म्हाका जाय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावनी. म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव थोर जावं. म्हणुया. म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव थोर जावं. ओ पळय, हांव तुका प्रार्थितां, तुज्या पवित्र मंदिराक पळोवन हात जोडून मागणें करतां, तर म्हजे विनोतीचो आवाज आयकून घे. जबाब. म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव थोर जावं. सर्वेस्पर म्हजें बोळ आनी दाद. ताचेर म्हज्या काळजांत विस्वास दवरलो. ताणें म्हाका आदार दिलो आनी म्हज्या आंगांत नवो जीव बरोवन आयलो. देखून सगल्या काळजांत ताका दिनवासतां. जबाब. म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव थोर जावं. सर्वेस्पर आपले परजेचें बोळ. ताणें मागलोल्यांक तारणाचो किलो तो. तुजे परजेक तारण दी, तुज्या दायजाक सुकेस्त कर. तांचो गवंडी जा, सदांकाल तांकां उखलून व्हर. जबाब. म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव थोर जावं. उद्गाराक उबी रावया. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. पुताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. Halleluja, halleluja, halleluja. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोकांन आयकुनचें आसलें तितलें सांगून जातूच जेजू कफारनौमा गेलो. कोण एकल्या शोधपोतीचो चाकूर ताचे किरीतोपूर बायेचो वायटान पडून मरणाचे तोणीर पावलेलो. ताणें जेजूची खबर आयकतूच जुदेवांच्या वडिलांक ताचेशी धाडले आनी येवन आपल्या चाकराक वाटाय म्हूण मागलें. आनी जेजूशी येवन ते ताचे लागीं प्रार्थून अशें मागतले, तुवें ताचे खातीर हें करूंक फावो, तर तो आमच्या लोकांचो मोग करता आनी ताणें आमकां देवस्थान बांदून दिलां.
आनी जेजू तांचे बरोबर वचूंक लागलो आनी तो ताच्या घराशी पावूंक जबर पयस नासलो तेन्ना सोदपतीन आपल्या इश्टांक ताका अशें सांगून ताचेशी धाडलें, सायबा, त्रास घेनाका, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. त्याच पासत हांवूय काशा तुजेशी येवंक पुरतो न्हय अशें म्हाका दिसलें. एक उतरूच उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाताखाल आसलेलो एक मनीस आनी म्हजे काल शिपाय आसात आनी तांतल्या एकल्याक हांव वच म्हणून जाल्यार तो वेता आनी दुसऱ्याक ये म्हणून जाल्यार तो येता आनी म्हज्या चाकराक उमकें कोर म्हणून जाल्यार तो कोत्ता. हें आयकून जेजूक अजाप दिसलें आनी परतून आपणा फाटल्यान येतल्या लोकांक ताणें म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो भावार्थ हांवें इज्रायलांत पर्यंत देखूंक ना. आनी धाडलोले ते घरा परत येत जाल्यार बोल्डिकेंत आसलेलो चाकूर बरो जालोलो तांकां मेळ्ळो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बांबडीलो, एक उतरूच उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तुजेशी येवंक हांव पुरतो न्हय. असलीं उतरां आमी दर एका दिसांत म्हणटा. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावो ना. एकूच उतर उलय आनी म्हजो आत्मो बरो जातलो. पूण कसल्या भावार्थांनी उतरां आमी म्हणटा जायत? म्हाका जाल्यार दिसता तुमकां आनी म्हाका पर्यंत ह्या शोधपतीक भावार्थ आसलो ताचो एक 10वो 20वो 50वो वांटो पासून ना. शोधपती जेजूशी येवंक आपूण भियेलो. पवित्र मनीस तो. आपूण अपवित्र, आपूण ओन भावार्थी. जुदेवा परी भावार्थी न्हय. पूण इतलो भावार्थ तो दाखयता जेजूचेर की आपल्या आदाऱ्यांक तो ताचेशी धाडटा आपल्या चाकराक बरो कर म्हणून. यो आनी बरो कर म्हणूंक ना. सायबा, तूं म्हज्या भितर म्हजे घरांत भितर सरूंक म्हाका फावो न्हय. थंय आसा थंयच तान एक उतर उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. असो भावार्थ आमकां आसोंक जाय. जितले फावटी आमी मिसांत हीं उतरां आमी उच्चारता असल्या भावार्थान आमी उच्चारता काय? बाबा बडिनो, आमी आमच्यो गरजो देवाक दाखोवचे आदींच तो त्यो वळखता. कशे तरेन त्यो गरजो ताणें करूंक जाय तें तो जाणा. आमी ताका सांगचे आदींच. पूण जायते फावटी तो आमकां रावता आमी सांगतली म्हूण. इतल्यो वस्तू आसात ज्यो आमकां सांगून आसतना तो आमचे पासत कोत्ता. एक एक स्वास हांव घेता तो ताचो उपकार. एक एक चांट हांव मारता ती ताचो उपकार. पूण हांव मागूंक वचना दर एका चांटीक म्हाका चांट मारूंक आदार दी, स्वास सोडूंक म्हाका स्वास घेवंक म्हाका आदार दी. ना, सांगवान आसतना त्यो आमच्यो कितल्योश्यो गरजो करता. पूण थोड्योश्यो गरजो आमी ताका सांगूंक जाय. एक गरज, सायबा म्हाका पवित्र कर. हें हांव तर ताका सांगिना. म्हजे पवित्रपणाची चांट वो पवित्रपणाची वाट हांव चलूंक पावचो ना. थोड्यो वस्तू हांवें मागूंकूच जाय. दुसरें आसा, चाकर बरो नासलो. चाकर बरो नासलो. चाकरान जेजू लागीं मागला ना मागला. तो घडयेत जेजू कोण तो पासून अडको नासलो. पूण दुसऱ्यांनी सोदपतीच्या आदारांनी जेजू लागीं मागलें म्हणून आनीक मागीर सोदपतीन दुसरो रेखाद दिवन तो उलोवंक ना. दुसरो रेखाद दिवन सायबा तूं एकूच उतर उलय
हो रेखाद दिल्या उपरांत जेजून ताची गरज केली. बांबडीनो आनीक एक आसा सांगपाचें. बागून पावलू पयल्याच वडींत पयल्या वाचपाचे वडींत तो आमकां सांगता, सगळ्या आदीं हांव मागतां तें हें, सोमेस्त मनशां खातीर प्रार्थना करात. मागणी, विनोती आनी दिनवासनी स्तुती सगळ्या मनशां खातीर मागात. हो वालोर. दुसऱ्यांनी जेजू लागीं मागलें, चाकूर बरो जालो. जायते फावटी लोक आमचे लागीं मागता, माग म्हजे पासून. त्या लोकांक आमी परो घालचो न्हय. त्या लोकां पासत आमी मागचें. कित्याक म्हजें मागणें त्या लोकां पासत देवाक जायते फावटी पावता आनी ताका जायते भाशेन पावता. भोव करून एक मनीस वायट रस्त्यार चलता, भावार्थ नाशिल्ल्या परी चलता. ताचो भावार्थ उपजोवंक, ताचो भावार्थ उदीक घोट करूंक हांवें जेजू लागीं मागूंक जाय. आनी ह्या म्हज्या मागण्याक लागून कसल्यो मिलाग्री ताच्या जिवितांत जातल्यो आनी म्हज्या जिवितांत जातल्यो त्यो म्हाका ताचो म्हाका ठाव आसचो. तर ह्या भावार्थान चलुया. दुसऱ्यां पासत आमी मागुया. आनीक दुसऱ्यां पासत मागणें केल्लें देव आयकता आनीक तांकां आनी आमकांय आपली सासाय पावयता. हो भावार्थ आमी दवरुया. गायन घेवया C42. उठोर मोच्या देवाचे खाडसांग कोचोन दवरता. ओरपोण मोच्या जिवाचे बापाक भोगतीन उबारता. उठोर मोच्या देवाचे म्हाका जागोयता हालोयता. ओरपोण मोच्या जिवाचे बापाक वाखणटा विनोयता. बाबा बडिनो, हें मोचें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सोरपदवीदार बापाक मानता तसलें जावच्याक मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर बांदून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, भाग्यून जुवांव क्रिजोस्तमांचो उगडास करून व्हडे भक्तीन हो योद्न आमी तुका समर्पिता. ताचे शिकोवणे प्रमाणे ह्या बलिदानांत तुका वाखाणून आमचीच भेटवणी आमी मोगान करता. ती तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. खंय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व टाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुवांव क्रिजोस्त तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोर मूग
तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dal barazzo sorves por tu. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नाविने ताका जोय उसर्गी तुका जोय जोय. बापा, तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरोन सोसूंक विचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तीच परीन जेवण जातूच ताणें काळच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी ह्यांतलें पियात. ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासनीक कराराचें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वालोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुठभर गोठुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर रोमता. तुझे पुनर्जिवंतपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओत रेखता. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वरीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र चोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस्क आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन ते मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजडीत मुखामोळ पडयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिच्या पती सांगाती, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काडीं तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां.
아멘. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकतांव. तूं आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सशनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. शोधपोतीन उचारलेलीं उतरां आमी उचारूंक वेळ पावला. ताच्याच भावार्थान आमी ती उचारूया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी गायन करुया नंबर D26. म्हाका फावो न्हय सोम्या घेवूंक मोचे ताय तुका उलोय बोकोरे कुथोर म्हाका फावो शेकोर uhloi bokore kutor mahaka favo shekor surki tuje shinvason Turai tuka sorkor Tur
khoi ai lai tu devun Kir kod patkya pasun Tor khoi ai lai tu devun Kir kod patkya pasun Bratunja. Bohu dojal Bapa, बघून जिवांव क्रिसोस्तमाचो दीस समोरंबून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणा वरवीं तुज्या मोगांत आमकां थीर कोर आनी तुज्या स्वताक साक्षी दिवंक आमकां बोड दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन घेवया F8. Bapac moimen porgot korat Bapac moimen porgot korat Jesus omi Devace sohoim korenstace Turi deva vod victorun Jezun bodai da koilina Bapac moimen porgot kora Bapac moimen porgot kora Jesus omi